हांव राजेश डिकोस्टा, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस सालसेत, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर. आमी आतां आमची ऑफिस आहा ते एसेसमेंट केलें हो पावसाचो. थोडें लुकसाण आमी पळयलां की हो पावस जो पडलो तो सारको पिकोड टायमार पडलो आनी जें लुकसाण जालें तें आतां थोडीं शेतां आहाय तीं निवल ना ती म्हण हार्वेस्टिंग केलें ना ताका लागून ती आड पडलें पावसाचेर आनी लुकसाण जालें. थोडीं शेतां ती आड पडून थोडो कोंब पासून येयला. सो आमी एसेसमेंट आमी केला तो थोडी कुट्टोरी बागा लुकसाण जाला. नागवा थोडी शेतां आहाय ती उरलीं ती लुकसाण जालें. थोडी फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी थोडी शेतां उरलीं ती एफेक्टेड जालें. पण चड करून आमी पळयलां की जे फाटी रोयल्यात तेच शेतां ती एफेक्टेड जाले. म्हळ्यार ती लेट प्लांटींग जालें म्हूण ते एफेक्ट जाले आनी ते हार्वेस्टिंग मशीन पावलें ना वो तें शेतांत देंवपाक मेळना. ताका लागून तें हार्वेस्टिंग करूंक मेळना आनी हो पावस अनसिजनल रेन हो स्टॉर्म आला कित्याक लागून तो हो जाला तो एफेक्ट जाला. सो आमी आमची फूल सालसेत आमी एसेसमेंट केलें आनी आमी पळयलें की ऑलमोस्ट जे शेतां आमी स्टँडींग क्रॉप आहा ते ऑलमोस्ट एक 20% लुकसाण जालां. थोडी कुडकां आख्खो शेत पडना, थोडी कुडक्यांनी पडलें तें आनी आमची इस्टिमेटा प्रमाणे आमकां एक 20 हेक्टर्स लुकसाण एसेसमेंट केलें आमी. एप्लिकेशन शेतकारांक आमी दिलें, आतां येवपाक लागलें. सो एक्झॅक्ट नंबर ऑफ एप्लिकेशन आमी 2 दिसां भितर आमी सांगपाक मेळटलें. पयली सुवातेर आमी विनंती करता शेतकारांक की एक लेट प्लांटींग कोनाका, बेगीन मातशें रोयात. आनी कित्याक आतां हो अनप्रेडिक्टेबल क्लायमेट चेंज जाला, तो पावस केन्ना येता आनी आमकां दिसता की शेतकारान एक लेट प्लांटींग दवरचें न्ही, बेगीन सुरवातेकूच प्लांट करून आपणागे हार्वेस्टिंग करपाचें. दुसरें आमी पळयलें की मशीन शेतांत देंवोवपाक मेळना कित्याक कारणां लागून वाट ना आनी कितें. सो पयलीं शेतां निवपाक पडटा मागीर ती फाटलीं शेतां मशीन पावतलें अशें करून ती थोडीं शेतां उरता. सो आमकां दिसता की रोवपा टायमार ती शेतां ती वाट सोडली जाल्यार मशीन देंवपाक मेळटलें आनी सगळ्यांक हार्वेस्टिंग टायमार करूंक मेळटलें आनी अशें करून आमचें हें लुकसाण आहा तें कमी करूंक शकता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.